जेजू आमचो सोडवणार येतलो केन्ना भुंयच्या ताटार जेजू आमचो सोडवणार येतलो केन्ना भुंयच्या ताटार दुबल्यांक आमकां सोडवून येवची कोयद्यांक आमकां मेकळीकेची दुखेसाल्यांक संतोसाची परगट करूंक खबर बरी जेजू आमचो सोडवणार येतलो केन्ना भुंयच्या ताटार जेजू आमचो सोडवणार येतलो केन्ना भुंयच्या ताटार. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या भावा भयणीनो, क्रिस्त येण्याच्या काळांत आमची आत्मीक तयारी केल्या उपरांत आयज वाडा दबाज्यान आमी सोमया जेजूच्या जल्मा दिसाची परब समरुपता. देवान मनशा कुळाचो इतलो मोग केलो की मनशाचे सोरवणे पासत आपल्या एकल्याच पुताक ह्या संवसारांत धाडलो. आयच्या सेवा धर्माचो विशय आमकां हेच उक्तापें कोत्ता. एका एक सोरवंडार जल्मला. सोरवंडाराचें कार्य स्विकारून मनशा कुळाक सेवेक जेजू आयतो जालो आनी आख्या मनशा कुळाक बापाचे वेंगेंत एकठांयली. जेजू कार्य वळखून ताच्या वावरांत सहभागी जावन देवाचे खोशये प्रमाणे आमची पावलां मारूंक आनी हीच सोडवून एका दिसा आमी जोडूंक आमकां जण एकल्याक ह्या पवित्र मिसा भेटेन कृपा मागुया. आनी मोगाळ म्हज्या बाबा भयणीनो, आयज खुशालकायेन जेजूच्या जल्माची दोबाजीक परब समरंभूंक ह्या देव मंदिरांत आमी एकठांय जाल्या. देव आमचे मदें जियोंक आयला आनी आमचे मदें जियेता. इमॅन्युएल, देव आमचे मदें. तर बाबा भयणीनो, ह्या खुशालकायेचे समरंभणेन फावो ते परी वांटो घेवंक आमी जायते पावटी चुकताव, चुकल्याव आनी आमच्या चुकीचे आनी पातकांचे देवा लागीं आनी एकामेका लागीं हात जोडून बोगसणें मागुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणानो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तणान उचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत घेवन सदांच सांकवार मारये सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणानो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकलूत करूंक आमची पातकां बोगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. सोम्या सोम्या काकूत कोर, सोम्या सोम्या काकूत कोर, क्रिस्ता क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता क्रिस्ता काकूत कोर. हे कुशालकायेन आनी व्हडल्या तळ्यान जेजू जल्मला म्हूण कुशाल जावन संतोशी जावन देवाची मोहिमा सगलीं बरोबर गावया. Gloria in excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo. आमच्या देवाक स्वर्गार आसा, आमी तुका नमन करता, आमी तुका दिनवासिता, तुजे मोहिमेक परगट दिता. Gloria in excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo. Gesù Cristo Deva Puta, आमचे मागणे तूं आयसोम्या, संवसाराच्या सोडवणारा, मेलोशी करता कृत आमकां. Gloria in excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo. Moima tuka Deva Baba, Moima tuka Jesu Christa, Moima tuka Movitatmya, Moima Trieko Deva. Gloria in excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo. Amen. आयचे मीस हांव भेटयता सगल्या तुमच्या इंतेसांव पासत, जीं कोण हांगा आसात, गांवांत आसात, गिरी सांगोलदा, आनी जीं परदेसांत आसात, जीं भाव भयणां कश्ट वतात हे पिडेक लागून, कोरोना व्हायरसाक लागून त्रासान पडल्यान, तांचे पासत सगल्यां पासत आनी उदी करून परदेसांत आसलेल्या पासत आमी ह्या मिसांत मागता. प्रार्थुया. स्वर्गींच्या बापा, हे भोव पवित्रात खऱ्या उजवाडाच्या पोरजोरान तुवें बोल्ली, कित्याक आयचे राती तुज्या एकल्याच पुताक काळो कान बुडलेल्या संवसाराक उजवाड कसो पाटयलोय. गोरवांच्या गोट्यान तो आंकवार मारयेचो असक्त बाळूक जालो, तरी तोच तुजो सारको व्हड आनी पोदवेदार स्वर्गा संवसाराचो दोनी म्हूण आमी तिरबावार्तान सोत मानता. देखून एक दीस स्वर्गार ताज्या सांगाता सुपूर्ण उजवाडान तुजी मोहिमा आनी संतोश भोगूंक आमकां व्हर म्हूण मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं, तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी आमचे मोदेकात आपली राजवडकी चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. इजायस प्रवादाच्या पुस्तका वेलें वाचप. कालुकान चलतल्या लोकांक एक व्हड उजवाड दिश्टी पडलो. मोर्ना सावलेच्या देसांत रावतल्यांचेर एक उजवाड फांकलो. ताची खुशालकाय तुवें वाडयली, ताचो संतोश चडयलोय. पिकाच्या सोमयार संतोसतात आनी झुजाची लूट वांटून घेताना मुरगट्टात, तशेंच तुज्या फुड्यान ती आनंदबरीत जातात. कित्याक मिदानाच्या देसान केल्लें तशें ताच्या बाराचें जूं, ताच्या खांदायली काटी, ताचेर जुल्म कोत्तल्याची बोडी तुवें मोडून उडयली. झुजाच्या सगळे जोडे आनी रोगतान भरलेलीं आंगोस्त्रां हीं सगळीं उलपान गेलीं आनी उज्यान ताचो भस्म केलो. कित्याक जल्मला आमकां एक बालोक, दिला आमकां एक पूत, ताच्या खांदार अधिकार घाललो आसा आनी ताका वळखतलीं ह्या नांवान अजापवंत बूद दिनार पदवेदार देव, फुडल्या युगाचो बाप, शांतीचो कुंवोर. ताची राजवडकी शेवट आसचो ना आनी ताचे शांतीक शीम ना. तो दाविदाच्या शिवसनार बसून आपलें राज चलयतलो. आतां थावन नितीकाली नितीन आनी प्रमाणीकपणान तें राज स्थापतलें आनी राखतलो. दोलबाराचो सर्वेस्पोर आपल्या मोगाच्या बोलान हें सगलें करतलो. देवाचें उतर हें. देवाचे ओडपकार. देवाच्या उतराक आमचो सबाव गावून जातलो. आज आमकां जल्मून आयला सोडवणार स्वामी जेजू. सगळीं म्हणुया. आज आमकां जल्मून आयला सोडवणार स्वामी जेजू. नवें गीत रचून गायात, परमेश्वराक वाकानात, शेकान प्रितुमे वयर देवाक सोरगितां गायात. परमेश्वराच्या मानाक गितां गायनां गोडात, वयर काडात नांव देवाचें, परगोटात तारण ताचें. जबाब. आज आमकां जल्मून आयला सोडवणार स्वामी जेजू. ताचे मोहिमेची खबर राष्ट्रा मदें गाजोयात, सगल्या पोरजांक कळोयात ताची खोतीक विस्मिता. परमेश्वर कितलो व्हरतो, मान भोवमान ताका फावो, आनी खंयच्या देवाच्यान ताचें इतलें बें दवरचें. जबाब. आज आमकां जल्मून आयला सोडवणार स्वामी जेजू. दुसरें वाचप बागियोन पावलूंक तिताक बरयलेलें चिटी वेलें वाचप. सगळे मनशाक सोडवण मेळचे खातीर देवाची दुलोबाय दिश्टी पडली. ती आमकां अधर्मी जिविताची चाल आनी संवसारी आशा साडूंक मानसुगेन प्रमाणीकपणान आनी भक्तीन ह्या संवसारांत जिवंक शिकयता. येवचें आसा त्या सुखाचो बरवासो दवरून म्हणजे आमच्या वर्त्या देवा आनी सोरवणारा जेजू क्रिस्ताच्या दोबाजीक येण्याची वाट पळोवंक आमी आतां जिवंक जाय. आमकां सर्व तरेच्या खोटेपणांतली सोडोवचे खातीर आनी नितळ केलेली बऱ्यो करण्यो करूंक आशेता तसली आपली खाशा पोरजा करूंक घेवचे खातीर ताणें आमचे पासत आपणाचेंच बलिदान केलें. देवाचें उतर हें. देवाचे ओडकार. उदगराक उबी रावया. सर्वेस्पोराक सुय सुय सर्वेस्पोराक सुय सुय सर्वेस्पोराक सुय सर्वेस्पोराक सुय उलोयाता सोम्या तुजी साक्रा आयकोता तुजी सासना गुत्रा कालसान बालगूंक लालेता सर्वेस्पोराक सुय सुय सर्वेस्पोराक सुय सुय सर्वेस्पोराक सुय सर्वेस्पोराक सुय सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. सगल्या संवसाराची लोक गणटी करची म्हूण त्या दिसांनी सेजार आगुस्त हाचो हुकूम भायर सरलो. किरीन सिरियेचो राजपाल आसतना ही पयली लोकगणटी जाली आनी सगलीं आपआपलें नांव लावन दिवंक आपआपल्या गांवांक वेतालीं. आपूण दाविदाच्या घराण्यांतलो आनी गोटरांतलो देखून जुझे गालिल्याच्या नाझरेत नगरांत थावन जुदयाच्या बेतलेम म्हणलेल्या दाविदाच्या नगरांत गेलो. आपणा लागीं लग्नाचें उतर जाल्ले गोरबेस्त आसलेले मारयेस सांगाती आपलें नांव लावन दिवचे खातीर ताणें तशें केलें. आनी थंय आसतना तिचे पोरसूद जावचे दीस भरले आनी तिणें आपल्या मालगोड्या पुताक जल्म दिलो. आनी तांकां खाणावळींत सुवात नासली देखून ताका फाळयांनी गुट लावन खावणेंत आड घालो. त्याच खेडेगांवांत रात पारो करून कांय गवळी आपले ईण राखताले आनी अवचितूच एक देवदूत तांचे सरशीं उबो जालो आनी देवाचे तेज तांचे भोंवती पोरजळ्ळें आनी ते भियोवन थरथरले. पूण देवदूतान तांकां म्हणलें, भियोव नाकात, पळयात, व्हडा संतोसाची खबर हांव तुमकां हाडटा आनी होच संतोश सगले पोरजेक भोगतलो. तर आज दाविदाच्या नगरान तुमकां एक सरवंडार जल्मला, तो क्रिस्त सोमी. आनी ही तुमकां खुडां फाळयांनी गुटलायलो आनी खावणेन न्हिदयल्लो तुमकां एक बाळोक मेळटलो. तेन्ना अवचितूच देवदूता बरोबर सर्गीच्या दोलबारांचो एक व्हड जमो दिश्टी पडलो आनी अशें म्हणून ते देवाची तूस करताले, मोहिमा देवाक उंच सर्गी आनी शांती ताज्या इश्टांक संवसारी. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. वागानी तुका क्रिस्ता. म्हज्या पुरबायच्या बाबा म्हणिनो, आयज खुशालकायेन आनी संतोसान बरोवन आमी ह्या देव मंदिरांत एकठांय जाल्या नातालांची परब समरमूंक. आनी नातालांचे परबे समयार आमी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या जल्माचो उगडास करता. We commemorate the birth of our Lord Jesus Christ. जेजू 2000 वर्सां आदीं ह्या संवसारांत आयलो. ताणें हाडलेली बापाची बरी खबर, ताणें हाडलेलें बापाचें जिवीत, देव जिवीत आमा मनशांक सगल्यांक पावतें जालें. आनी ह्याच पासत ही परब आमकां सगल्यांक खुशालकाय, संतोश आनी आनंद हाडटा. आयज देवाचें उतर आमी आयकलां तें भाव भयणीनो, पयले सुवातेर आयच्या पयल्या वाचपान इजायस प्रवादी बाकीत करता जायते शेंकडे आदीं की देव आपल्या सरवंडराक पाठयतलो. कित्याक मनशाकूळ आशोन रावतालें, देवाची सरवण पळोवंक रावताली. आनी हे प्रवादी, जायते प्रवादी हेच पोरगोतीत आनी लोकांचो बोरवासो आनी बावार जिवो दवरीत ते वावुरले. आनी इजायस प्रवादी सांगता, काळोखान चलतल्या लोकांक एक व्हड उजवाड दिसती पडलो आदी फुडेंच. आनी हें बाबडिनो जेजूच्या जल्मान साकार जाता. The promise of prophet Isaiah, the promise of God through prophet Isaiah is fulfilled today when the child is born, when the babe is born in Bethlehem. बाबडिनो, देवाचो मोग मनशा कुळा सवें सिद्ध जाता. देव मनशाक इतलो आशेता, मोगान आशेता, कित्याक आमी देवाची रचना. देवान आमकां रचल्यान, आमी आमकां रचूंक नान. जायते फावटी दिसता जेन्ना एक भुरगें जाता, आवय म्हणटा, आवय हें म्हजें भुरगें, बापूय म्हणटा हो म्हजें भुरगें. आमी पयले सुवातेर, पयले आनी वयले सुवातेर देवाचीं भुरगीं. मागीर आमचे माय पाय वरवीं आमी संवसारांत आयल्या. देवान आमचो मोग केलो आनी हे बसत बागयोन जुवाव म्हणटा, बामडिनो, इतलो ताणें आमचो मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक आमचे पासत संवसारान वपून दिलो. आनी कितें उरलां देवा लागीं आमा मनशांक दिवपाक? कितें उरलां? आनी संवसार दिलो, सृश्टी दिली, जेवण दिलें, मागीर मोनजाती दिल्यो, शेतां भाटां दिलीं, सगळें दिलें, तरी मुशे मनीस खुशाल ना. तरी मनीस पातकान रेवडोन आसा, चिखलान पातकाच्या तातूनच लेंवता, तातूनच लंवता. भायल्यान कडेक आमी बरी न्हाता आनी बरी दिसता, चेर आनी कितें मारता अशें फिश फिश करून, पूण भितरल्यान कितें आमचें जिवीत? पूण देव आमकां सांडिना. देव आमच्या मोगान पिसो जाला. त्या पासत जेजू संवसारांत येता. आनी जेजूचो जल्म, भावणीनो, आयच्या शुभ वर्तमानान आमी आयकला. कसलो जल्म! संवसाराचो धनी, सरवणदार, खाणावळींत जागो ना, खंयच जागो ना, एका गोठ्यान तो जल्मता, खावणेंत तो जल्मता. In a manger, no place. मनशां मनशा लागीं जागो ना देवाक आपल्या जिवितांत घेवंक. मनीस आपल्या जिवितांत इतलो गुल जाला, आपल्या राटावणींनी बोल्ला, संवसार फसकायो आनी खोसपायो करूंक मनशाचें जिवितूच जाला आनी देवाक जागो ना. आनी देव बाबडो खाणावळीन गोरवांच्या गोट्यान जल्मता. पूण ही बरी खबर, बाबडो, जावन आसा की देव मनशाक सांडिना. देव आमकां सांडिना. हेच परिस्थितीन, बाबडिनो, कोवीड 19 परिस्थितीन जायतीं जाणां कश्टवल्यान, कश्टवतात, जायतीं मरून गेल्यान. हजारांनी लाखांनी लोक कश्टवला भारतान, युरोपाक, अमेरिकेक, सगळे कडेनी. आनी आमी म्हणटा, आमी बरीं आसा, आमी बरीं आसा, आमकां सगळ्यांक मिसाक येवंक जाय, सोशल डिस्टन्सींग आमकां पडोंक ना तें. पूण एक फावटी पिडा जायत जाल्यार मागीर गमतलें. पूण देव आमकां राखता, बामडिनो. आनी देवा सोत मागुया आमी ह्या मिसान नातालाच्या समयार जी देणी देवान आमकां दिल्यान ताची ओळख घेवंक. आमचें जिवीत, आमचे गूण, आमकां देवान दिल्ली भलायकी, हें सगळें देवा कडसून येता. देखून देवाक दिनवासूंक जाय. आनी चडशें की व्हडाचें व्हड देणें जें देवान आमकां दिलां जावन आसा ताचो एकलोच पूत जेजू, जाची बरी खबर आमी सदांच मानून घेवंक जाय आनी जियोंक जाय. आनी ह्याच पासत ह्या वर्सा आमचो गौडलीक विशय, a pastoral theme of this year, जो आमच्या आर्सिबिस्पान आमकां दिला तो जावन आसा, तुमी म्हजे गवाय. You are my witnesses. जेजूची उतरां, बाबडिनो, ती, जायात म्हजे गवाय, वचात आनी बरी खबर परगटात. जेजू जल्मलो तेन्ना आंज बोडवे ही बरी खबर पयले आनी वयले सुवातेर परगट्टात त्या गोरवां राखड्यांक, साद्यांक, चालत्यांक, जांकां कडेन समाजान मानूच नासलो. पूण बोडवे राखणे तांकां ही बरी खबर पयली परगट्टात आनी ते खुशाल जावन त्या गोरवांक गोट्यांत वेतात आनी तांकां सरवणदार मेळटा. जगजगतेलें बाळोक, चकचकीत बाळोक जेजू सोमी. आमकांय मामणीनो जेजू मेळटा मिसांत. आमी वांटो घेता तितले फावटी, साक्रामेंतांनी आमी वांटो घेता तितले फावटी, देवाचें उतर आमी वाचता तितले फावटी आमकांय तोच जेजू मेळटा. ताची बरी खबर आमी शिकुया, आयकुया, वाचुया आनी दुसऱ्यांक सांगूंक आमच्या कोरन्या वरवीं. आमच्यो कोरन्यो जावनी जेजू, बाळका जेजूक, जिव्या जेजूक, जिव्या देवाक गवाय दितिल्यो कोरन्यो, मोगाच्यो, शांतीच्यो, बरें करपाच्यो, दुसऱ्यांक आदार दिवपाचे, आमचें विसरोन, आपलेपण विसरून दुसऱ्यांच्या आदाराक पावतले, आमची बडाय सोडून आमची मिजास धव्यांत घालया, कित्याकूच पावना ती, कित्याकूच उपकारची ना ती, हो सगलो शो धव्यान. आनी आमी देवाची मनशां जावंक वावरुया. तर हीच कल्पना मनान धरून आयच्या दिसा ह्या खुशालकायेच्या संतोसाच्या दबाजीक नातालांच्या परबे सुमयार आमकां सगल्यांक देवाची कृपा, जेजूचो जेजूची शांती आनी पवित्र आत्म्याचो उजवाड सगल्यांक आमकां मागुया. सगळीं उबी रावया. आनी आतां आमी आमचो भावार्थ नीज देवाचेर, खऱ्या देवाचेर हात जोडून उचारुया म्हणून सत मानता देवाक, सोर पदवेदार स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्या पुता आमच्या सोम्या, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी समावलो, आंकवार मरियेंत जल्मलो, पोंस पिलाता काल ताणें कोस सोंसले, ताका कुसार सोडलो, तो मेलो आनी ताका लिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गात चडलो, सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तांची जिव्या आनी मेलेल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकाचें बक्षणे, कुडीचें जिवनपण, सासनाचें जिवीत. आमेन. आनी मागणी आनी गरजो आतां देवा मुखार खालतिकायेन दवरुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी जेजूचे सोडवणेचो वावर ओलकून घेवंक, पोरजेक सोडवणेच्या वाटेवेल्यान चलोवन व्हरूंक तांकां बापाची कृपा मागुया. विस्वासान मागता बापा, आमकां दोयेन आयकून घे. आमच्या राजकी फुडाऱ्यांनी पोरजेचो कोश्ट भार उणो करूंक वावरूंक आनी प्रमाणीकपणाचो समाज बांदून हाडूंक प्रयत्न करूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. विस्वासान मागता बापा, आमकां दोयेन आयकून घे. हे समाजान कोश्टवतल्या गोरीब दुबळ्यांक आनी एकसुऱ्या सोवे जेजूच्या जल्माची बरी खबर तांकां वांटूंक आनी तांची सेवा आयती आसूंक तांचें जिवीत समाधान समाधानान भरूंक बापाचो आदार मागुया. विस्वासान मागता बापा, आमकां दोयेन आयकून घे. दोळे रापोवन ओगीच रावून जण एकल्यान आपापली गरजो आनी मागणी देवाक उबारची. आमचे फिरगोजेन दुयेंत आसात, जाणटी आसात, कश्टवतात, मरून गेल्यांत. काल एकलें भुरगें मेलां. तेच भाशेन आमची भुरगीं जेजूच्या बाळका जेजू भाशेन जावंक वाडोवंक जाणवायेन देवाच्या मोगान आनी पेल्याच्या मोगान तांचे पासत मागुया, तरणाट्या पासत मागुया. सर्गीच्या बापा, तुज्या पुताक तुवें संवसारान धाडून आयज ताच्या जल्माची परब आमी समरमताव, जल्माचो दीस ताचो आमी समरमताव. ह्या जेजून हाडलेली शांती, मोग, भावपण, एकचार, बरेपण, दुसऱ्यांची सेवा हीच जेजूची तत्वां आमच्या जिवितांत आमी जियोंक, बुकेल्ल्यांक जेवण, विंगळ्यांक न्हेसप, पांगरूंक, बुकेल्ल्यांक, तानेल्ल्यांक, गरजेवंतांक आदार दिवंक, हीच तत्वां जेजूची आमी आमच्या जिवितांत पाळूंक आनी ताचे गवाय जावंक ह्या संवसारांत आनी एक दीस सासणाचें सूख आमकां भोगूंक फावो कर. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. भेटयताई आमची दानां, तेच बरोबर आमची चिंतनां, मानता तसली कर वरदानां, बोदोय सोम्या आमची मनां, मानता तसली कर वरदानां, बोदोय सोम्या आमची मनां. दिता तुका फुलां फळां, बोदोल आमची शेतां मळां, उत्पन्न करच्याक अदीक फळां, मागता आमी तुजी बाळां, उत्पन्न करच्याक अदीक फळां, मागता आमी तुजी बाळां. म्हज्या बाबा भयणीनो, आमचें बलिदान सरपदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेन आमच्या नाके पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. प्रितीच्या बापा, तुज्या पुता तुजो पूत मनीस जावन आमचे मनशा सैम तुका एकवटले वोज्या फोन गोड समोर जी भेटवणी ह्या प्रकाश बरीत राती आमी तुका करताव, ती तुका मानो म्हूण आनी तिचे वरवीं आमकां अदीक अदीक ताजे सारकें कर म्हूण आमी मागताव. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोराताय उबारा. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सरपदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सरकाळी आनी सर्वताय आमी तुका दिनवासूंक फावो वो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजो नॉनस्टॉप मनीस जालो आनी आमच्या गिन्यानाच्या किरकोळ दोळ्या मुखार तुजे मोहिमेचो प्रकाश फांकलो. मनशा रुपान दिसत्या देवाक वळखून आतां ना दिसत्या वस्तूंच्या मोगान पेटू वचूं आमची काळजां. देखून आतां देवदुतां बरोबर आनी स्वर्गीच्या सोलदोल बारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. Povit, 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 dolbaraco solves portu, sorga isosar bola, tuchas voivovan, us sorgi tuka soy soy, sorves porachinavi, eta taka soy soy, us sorgi tuka soy soy. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कोशेन कोशमरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, वो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें रगत, पातकाचें बक्षणें मेळच्याक तुमचें आसत आनी समेस्त मनशां बसत तें वारोवतलें, हे म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट परगटुया. सोम्या जेजू आमी हो उंडो खाता आनी एकाशींतले पियेता, तितले फावटी तूं वैभवान येसू आमी तुजें मरण परगटा. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता. हो जिविताचो उंडो आनी सर्वणची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दीन वाचता. आनी जेजूची कुडन रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक हे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसिस्क आमच्या पाप साहेबाक, फिलीप आमच्या बिस्प साहेबाक, सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबामणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोदीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्ताची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माई सागाती, तिच्या पोती बागयोन जुजे, बागयोन धर्मदुतांक, आमचे गोंयचे सांत बागयोन जुजे वाज, बागयोन फ्रांसीस शावियर आनी सरकाळीन कमानवल्यान त्या सगल्या सादा भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर, जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. आमच्या सर्वोंडराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन गावुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताणेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सगल्या वायटांतली आमकां निवार, पातकांतली आमकां निवार, आपलेपणांतली आमकां निवार, खोट्यो संवयो आसात त्यो आमच्यो काडून उडय. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाकरे आमच्या सर्वंडरा जेजू क्रिस्त चेऱ्यांक आमी बरो मातशान उतरेकता तर आमकां उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटय, सर वाकांतांतली वाटाय. कित्याक राज व्हडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना, तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूताक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण जे पवित्र सुबेच्या भावार्थाचे दिश्कात आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूं तिका एकवटान मोगान सांबाळ, जो जियेताय राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदाकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. खुशालकायेन मोगान आनी आसत्या तोंडान, जरी तुमचें तोंड दिसना पूण मुखामळ आसते करात आनी जेजूची शांती एकामेकाक वांटात. देवाचे शेरिये संवसाराचे पाप काडटले, आमची काकूत कर, आमची काकूत कर. देवाचे शेरिये संवसाराचे पाप काडटले, आमची काकूत कर, आमची काकूत कर. देवाचे शेरिये संवसाराचे पाप काडटले, आमकां शांती दी. हो तो जेजू आयच्या दिसा बेतलेमांक जल्मल्लो देवाचो पूत, आमचो सरवंडार, आमचो दोनी, आमचो देव. आमकां आमची सरवण करूंक बापान ताका संवसारान धाडला. ह्या जेजूच्या मोगाच्या जेवणान वांटो घेतली आनी ताची खोरी गोवाय जातली, ताका गोवायकी दितली आमच्या जिवितांतल्यान. आमी सगलीं ह्या जेवणान वांटो घेतली सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजूची कूड आनी रगत आमकां सासणाच्या जिविताक सांबाळूंक. सोतां सांगता शेल्या गांवदार मोजी वरवीं भितर सरल्यार कोणूय तो जावं जातलो साल्वार. सोडूं ताका सुबा उदार, ठेवता विस्वास सदांच तुजेर. आमा शेल्या गवल्या जेजू. एका सिनान दवसो म्हूण. स्वर्गा साकून आयला देवून दुस्मानांतली सोडून दिवूं मोच्या शेल्यांक आयला घेवन सासणीक जिवीत मोचे वाटूं देवता विस्वासो दासुचे आमा शेल्यांक गोल्या जेजू एका सिना दवसो म्हूण. प्रार्थुया. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या एकल्याच पुताचो जोल्म आमी आयज समोरमता आनी हे दोबाजीक परबे सोमयार ताणें आपल्या जोल्मान घेतलोलें मांस आनी रोगत आमचें खाण आनी पिवण कशें आमी जेवला. ह्या खाणा पिवणा वरवीं ताच्या देवीक जिवितांत आमकां ओदीक ओदीक वाडय म्हूण मागता, तुज्या पुता जेजूचे नांवी. मातशी बसुया. मोगाळ म्हज्या बाबा भयणीनो, खुशालकायेन आमी ह्या मिसांत वांटो घेतला. जेजूच्या जल्माची परब आमी समरमल्या आनी खुशालकाय ह्या दिसांनी आमच्या जिवितांत दिसोन येवनी. एकामेकाक बरें करून, एकामेकाक आदार दिवन, गरजेवंतांक पावून जेजूची खुशालकाय, जेजूचो संतोश आनी आनंद सगल्यांक आमी वांटचो. हांव सोय घेता सगल्यांक तुमकां वीश करूंक संतोश बरीत, खुशाल बरीत आनी आनंद बरीत नातालां. तुमकां आवडटा fathers. Happy Christmas to one and all. आयच्या मिसाची मांडावळ केल्या आमच्या पॅरिश कावन्सिलाच्या मेंबरांनी, तांकां सगल्यांक म्हजें काळजान थावन दिनवास. खेरीत दिनवास म्हजे आमच्या सॅक्टर लिडरांक, जांणी मेहनत घेवन ही नांवां घेतलीं, ऑर्डर केली बरे भाशेन आनी तांणी खूब वावर केला. सॅक्टर लिडरांक हांव काळजान थावन देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक तांचो वावर कोणूच जोड जायते फावटी कोण वाखाणी ना. आमकां दिसता सॅक्टर लिडर आमची किर्यादा म्हूण, ना, आमची सॅक्टर लिडर आतां तुमची किर्यादा न्हय. हें तकलेंतलें भायर उडयात. हेंच तें पातोक म्हणटात तें हें. जेजू आमकां पातकांतली मेकळी करूंक आयला, म्हणटकच असलें वायट चिंतना भायर उडयात. सॅक्टर लिडर आमचे आदारी, सहकारी इगोर्ज मातेचे आनी तांकां लागून इगोर्जेचो वावर कांय बरे भाशेन चलता. हांव दिन वाचता सगल्या एसोसिएशनाच्या वांगड्यांक. एसोसिएशनचे मेंबर आसात, जायतीं एसोसिएशनां आसात आमची. तेच भाशेन दिन वाचूंक सोदता भायल्यान स्क्रीन घालूंक आदार दिला आग्नेल क्रास्टो कंप्युटर सोल्युशन्स, जो आमचो भाव, ताणें आमकां आदार दिला हे भायल्यान स्क्रीन घालूंक आनी ताचो लॅपटॉप आनी सगळें आमकां मांडावळ करूंक. देव बरें करूं आग्नेल. ब्रायन आनी ताजे इश्ट जोलन सावंड घालपाक, भायल्यान सावंड घालपाक तांणी आमकां आदार दिला, तांकांय thank you म्हणटा. इगोर्जेक भायल्यान लायटी घातल्यात सिद्धी डेकोरेटर्स. इगोर्ज भायल्यान आमी वायट वॉश केल्या आनी खुरीस आमचो आद्रार आसा तो व्हडलो खुरीस, ताका एपॅक्स पेंट मारला हे फावटी बरो घांसून, कित्याक तो खुरीस एकदम डिजायन, ताजो डिजायन एकदम बरो आनी म्हाका जाल्यार तो एकदम आवडटा. व्हेरी ब्युटिफुली डिजायन तो खुरीस बांदला तेन्ना, देखून तो आमी सांबाळूंक जाय. देखून ह्या वर्सा आमी ताका चुनो मारूंक ना, चुनो सगलो घांसून काडला आनी एपॅक्स लांबी ल्हान बरें करून ताका एपॅक्स पेंट आमी लायला. तेच भाशेन ताणें हें काम केलां सगलें राज सिंग पेंटर आमचे आनी ताजे सांगाती तांकां दिनवास म्हजे. रोजेंदो मेंडोन्सा मिस्टर फार्मर जो आमकां आख्खें वरसभर आमचो जावं भितरल्या राजागण सांबाळता, भायल्यान तोंड व्हडल्या तोच तें कातोत्ता. मिस्टर रोजेंदो मेंडोन्सा तुकाय म्हजें दिनवास काळजान तावन. आमचे यूथ मेंबर्स जाणें आमचो क्रीब आनी स्टार केला तांकांय हांव दिनवासता. रातची पर्यंत ती आसताली बावडी. काल राती 2 2 जाण गेल्यान आनी हांवूय तांचे बरोबर आसलो 2 पर्यंत. आनी तुमी म्हणटा फादर तूं कितें करतालोय? तांकां हें कितें उत्तेजन दिवंक, खुशाल दवरूंक तांकां, कित्याक ते काम करताली न्हू बाबडी. म्हणटकच तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. तेच भाशेन आमचे सदांच आमकां आदार दितात आमचे भाव फिलीप आमचो साकिस्तांव, मागीर कोजमा, आसुमतीन, विसेंतीन, आलिंदा, रॉक आनी खेरीत भाशेन आमची भयण एंड्रिया तांकां म्हज्या काळजान तावन दिनवास. सिस्टरींक हांव देव बरें करूं म्हणटा. आमच्यो सिस्टरी सदांच आसात आनी आतां अदीक आमकां लागीं आसात, तितल्यो लागीं आसात त्यो. पयल्यो पयस बसताली, आतां लागीं आसात. पूण न्हयच आतां इगोर्जेन लागीं आसात, पूण आदार दिवंकूय सिस्टर सुपिरियर आनी तांच्या सांगात्यांक हांव काळजान तावन देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं म्हणटा राफिकाक आनी मेहबुबाक, cleaning of the church and surrounding. तेच भाशेन मेंबर्स ऑफ the फाब्रिका जे आमकां सदांच हे सहकार दितात, they are my collaborators. So फाब्रिका मेंबरांक आनी तेच भाशेन कॉन्फ्रारिये मेंबरांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. तेच भाशेन thank you म्हणटा फादर टेलिस फेर्नांडीस आमचो इश्ट आनी आमदा गुजरात गांधीनगर डायसिचो तो वायकर जनरल, गांवांत सांगोड्डेचो फादर टेलिस, तुका special wishes, happy Christmas to you and to your family, specially to your mother. आनी ताकाय हांव देव बरें करूं म्हणटा. तेच भाशेन कोणाकूय विसरना जाल्यार हांव सगल्यांक काळजान हांव दिन वाचता. आमच्या कोयराक तांकां विसरूंक जायना, रॉडनी आनी ताजे सांगाती चडान चड नेटी तुकाय नेटी ताकाय हांव thank you म्हणटा. आनी तुमकां सगल्यांक आयज वाचपाक केल्यान तांकांय thank you, सगल्यांक thank you. आनी एक पावट तुमकां सगल्यांक हॅप्पी क्रिसमस, हॅप्पी क्रिसमस. जेजून आयिल्ली शांती आमी सगल्यांनी भोगूंक आनी ताजो आशिर्वाद आमचे सदांच आसूं. देवाचे कृपेन आनी पवित्र सुबेच्या कायद्या प्रमाणे लग्न जावंक फुडें सरल्यान ट्रेवर मर्विन फेर्नांडीस, लॉरन्स फेर्नांडीस आनी आवरा फेर्नांडीस आराडी, ताजे व्हंकलेचें नांव एर्नालीन डायस, प्लासिडो डायस आनी लिटा डायस हांची धूव सल्वादोर दमोन ही तिसरी आनी निमणी चीट. तेच भाशेन नेवील फेर्नांडीस, साल्वादोर कायतान फेर्नांडीस आनी मारियालिना फेर्नांडीस कोलवाले, ताजे व्हंकलेचें नांव मिशेल रिटा मारिया फेर्नांडीस, दू मार्सेलिनो फेर्नांडीस आनी मिलाग्रिना फेर्नांडीस बेला विस्ता सांगोल्दा ही पयली चीट. हांचे मदें लग्न जावंक वचून आसा जाल्यार आमकां सांगून दिवचें. उबी रावया, देवाचो आशिर्वाद घेवंक आमच्यो तकल्यो बागोयात आनी जोर एका मागण्या फाटल्यान आमेन म्हूण जबाब दियात. अगणीत मोगाळ बाप आपल्या पुताच्या मनशा सैमा वरवीं मनशा मदलो काळोख पयस केलो आनी ताच्या मोहिमेवन जल्मा वरवीं ही पवित्र रात पोरजळीत केली. तोच बाप अगुणाचो काळोख पयस करूं आनी शेगुणाच्या उजवाडान तुमची काळजां भरूं. आमेन. बापान आपल्या पुताच्या जल्मान जल्माची संतोष भरीत खबर गवळ्यांक दिवंक आपल्या दुतांक पाठयले. तोच बाप तुमची काळजां संतोशान भरूं आनी शुभ वर्तमानाचें दूत तुमकां करूं. आमेन. बापान आपल्या एकल्याच पुताच्या मनशा सैमा वरवीं स्वर्ग आनी संवसाराचे मदें एकवट जोडून हाडलो. तो तुमकां आपले शांतीन आनी इश्टागतीन दिवं आनी स्वर्गीच्या सुखाक तुमकां पावो. आमेन. आनी सर पदवेदार देवाचो, बापाचो, पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवू आनी तुमचे सवे सदाकाल आसूं. आमेन. वचून येयात, जेजूच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. सगली मान बागुयात बाळका जेजूक. गीत घेयात. येयात भावाट्यानो, संतोष बोरिकाचा, वेगी वेगी येयात बेल्या शारान. रायान जोडम्याचो सुपुलो बालोक जाला, येयात नमस्कार करात, येयात नमस्कार करात, येयात नमस्कार करात सोम्या. येयात नमस्कार करात, येयात नमस्कार करात, येयात नमस्कार करात.